सरपंच डिक्लेअर करा, तांकां प्रपोज केले श्री नरेन गोपीनाथ गांवकर आणि सेकंडेड केला प्रकाश विश्वनाथ गावडे. So it has been unanimous. आज सरपंचाची निवड झाली. सो तुमचे कशी कितें प्रतिक्रिया आसा त्या संदर्भात? हांव पयली आमच्या गांवच्या आमच्या वार्डाक आनी उदरगतारांक सगळ्यांक देव बरें करूं, कित्याक आमच्या वार्डाच्या लोकां खातीर हें शक्य जालें आनी म्हाजे पंच वांगडी म्हाज्या फाटल्यान सामके हे कशे रावले आनी म्हाका चान्स तेंच्यांनी दिलो तेन्ना तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा कळ्ळें. आनी ह्यान फुडें सुद्दां हांव तेंकां घेवनूच फुडें कसलें पावल मारतलो. पेंडिंग कामां जायती उरल्या ती हांव ती मार्गी लायतलो. अशी तुमचे मेजर अशें काम कितें आसा तुमच्या तकलेन डेव्हलपमेंटाच्या दृश्टीन? आतां डेव्हलपमेंटाची कामां थोडी काडलेली आसा. आमी विश्वजीत राणे बाबा आसा न्हू, तेच्या मार्गदर्शना खातीर ही तेच्या हितून आमी ही फुडें व्हरतले. एक संघ रावन तुमी सगळें काम. जॉबाचो आमचो मोठो इश्यू आहा ते हांव बाबा कडेन उलोवन कशें कितें जाता तें पळोवन हांव फुडें व्हरतलो. सो युथा खातीर बी तुजो प्रोग्राम आसा पंचायत क्षेत्रांतल्यान? युथा खातीर खूब अशें हें आसा, म्हटल्यार आमकां फाटल्यान सपोर्ट बाबाचो सपोर्ट जर आमकां मेळत जाल्यार आमी कसलीय हें साध्य करूंक शकता आनी तेजो सपोर्ट आमकां आसतलो हें हांव निश्चितपणे सांगूंक शकता. कांय म्हयने पयलीं तुमच्याच फॅमिलीचे चेडूं झडपी जाल्ले आसा आनी आतां तुमचे सरपंच आसा. सो लोकांक मदीं कितें सांगपाक सोदता? हें सगळें आमचें हें न्हू, हें श्रेय हांव सगळें आमच्या वाड्या वयल्या लोकांक दिता. कित्याक तेंच्यांनी म्हाका खंयसर तरी फुडें व्हेलो आनी हांव पंच जालो तितूंतसून हांव तेजें नांव सुचोवंक शकलो कोणाचे समिक्षाचेर कळ्ळें. आनी ते आमच्या विश्वजीत राण्यान तेजें नांव मान्य करून तेका झडपी केलो. हें श्रेय सगळें हांव म्हाज्या गांवच्या लोकांक दिता. वार्ड नंबर 43 गांव पयलीच फावटी टाक आनी केरवाड आयका. सरपंच पयलेच फावटी जाता काय? सरपंच पयलीच फावटी 98 म्हाजो बापूय आसलो हांगा आनी आतां हांव कळ्ळें. म्हटल्यार हांव हें श्रेय सगळें म्हाका हें करिना, आमच्या गांवच्या लोकांक, कित्याक तेंच्यांनी म्हाका निवडून दिला न्हू कळ्ळें. म्हणून तेंचो हांव खूब उपकारी आसा. थँक्यू.